ॲक्च्युली पळोवपाक गेल्यार म्हापसाचो आमदाराचो नांव गाजता जेन्ना सुलेमानाचें नांव गाजता जेन्ना म्हळ्यार सुलेमानाच्या थ्रू हांव म्हापसाचो आमदार कोण तो म्हाका आमकां कळ्ळें ते सायडीन पणजे सायडीन म्हळ्यार तेज्या पयलीं काम कितें करता तें कांय कळनाशिल्लें पूण डायनेमीक म्हणटालो कोण चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत. आतां कसलो डायनेमीक आनी खंयच्या हितून तो डायनेमीक आहा तें रिसर्च करपाची गरज आहा. पूण एक गजाल हांव सांगूंक सोदतां की डिझास्टर मॅनेजमेंट जे डेप्युटी कलेक्टराची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा, डिझास्टर मॅनेजमेंट काम कितें करता तें म्हाका सांगचें. ते एकदां तरी तेंची टीम जी आहा पळय पावसा पयलीं ते खंय भोंवता ना. ते आतां म्हाका दुसरी विचारपाक जाय की तांच्यांनी एक तरी मिटींग जे डिझास्टर जावपाक शकता तांचे कडेन मिटींग केल्ली आसा. डेप्युटी कलेक्टरा कडेन कितले लेटरां पावला की हिल कटिंग जाला थंयसर आनी ते डिझास्टर जावंक शकता म्हणून कितल्यो एप्लिकेशनां जी पंचायत लेवलाचेर तूं हांगासर आमचे डेप्युटी कलेक्टरा कडेन पावला अपघात जावंक शकता म्हणून दाखया पळोवया. एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगा पळोवया. एक सुद्दां आसपाचें ना. कित्याक आसपाचें ना? हांकां फुकटाचो पगार घेवन बसलेले आहा थंयसर, तांकां काम धंदो ना आनी जेन्ना कोण मरता पळय तेन्ना ते भायर सरून येतले. एक्चुअली डिझास्टर प्रिवेंट करपाचें काम हें डिझास्टर मॅनेजमेंटाचें. डिझास्टर मॅनेजमेंट खंय आहा? डिझास्टर मॅनेजमेंट न्हिदलेलें आहा. बरें, डिझास्टर मॅनेजमेंटाच्या वांगडा मिटींग कंडक्ट करपाचें काम हें लेजिस्लेटराचें. आमदार खंय आशिल्लो? आनी हें बुट्टा तेन्ना भायर सरतलो. एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार व्हाळान मुद्दम पळय 20-30 वर्सां पयलीं जेन्ना पावस येतालो पळय तेन्ना माती अशी देंवोन येनाशिल्लें, नितळ उदक दिश्टी पडटालें. आयज व्हाळांनी पळय कितलोय पावस पडलो जाल्यार माती दिश्टी पडटा, ब्रावन कंप्लिटली माती दिश्टी पडटा. देंवोन येता थंयसर. कित्याक? वयर खणलेलें आहा तें सकयल देंवोन येवपाक जाय आनी ताका देंवतला म्हणून 1-2 म्हयने तुका तसलेंच उदक दिश्टी पडटलें. आज सरकाराक एकूच विनंती सांगूंक सोदता, फक्त ती पब्लिसिटी स्टंट बंद करा आनी ग्रावंडाचेर येवन कामां करपाची गरज आसा. चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत म्हणटा की लोकांक ते 1000 लोक परत तेच व्हरून सगळ्या कडेन बसयता आनी लोक आपल्याक जॉईन जाले म्हणून सांगता. खरें तुमचें कमळ फुलोवपाक जाय न्हू जाल्यार तें कमळ गांवांनी जेन्ना बुडटा पळय ते बुडटा त्या उदकान कमळ सोडा, तेन्ना तुमकां कळटलें. बुडटा त्या उदकान कमळ सोडा. जेन्ना काल जो इन्सिडंट तर घडलेलो आनी तो तर व्हांवून गेल्लो, कितें कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची? कोण घेवपाची? ल्हान भुरगे. तो तेज्या जाग्यार तर ल्हान भुरगे थंयसर गेल्ले मर थंयसर कोणाक सोडून. मागीर कोण जबाबदारी कोण घेतलो? मागीर फक्त 10 लाखाचो चॅक घेवन येतलो. लहराई जात्रेक जे भाशेन लोक गेला ते भाशेन 10 लाखाचे चॅक घेवन येतलो. म्हणल्यार मनशाची व्हॅल्यू त्या टायमाचेर करपाचे. 10 लाख न्हू, हे चेडू भुरगे म्हणून ताका 5 लाख दिवपाचे. सो सरकारान डिझास्टर जावच्या पयलीं, कित्याक तुमी दोंगर खणून दवरल्या, ओपन दवरल्या, हे वायनाड जे जावपाची शक्यता भरपूर आसा गोंयान. हांगासर म्हाका हांव पळोवंक ना, हांगासर पळोवपाची गरज आसा. पूण हे जावच्या पयलीं प्रिव्हेन्शन करप हे सरकाराचें काम. जोशुआन मातसो दोळो ओपन करपाचो, डिझास्टर मॅनेजमेंटाक आपोवन बसोवपाचो आनी जे म्युनिसिपालिटीन जे न्हिदलेले आहा वर्सूयभर न्हिदता पळय तांकां जागृत करपाची गरज आसा.